की माणूस जे आमकां शेताक आमचे उदक येता ते उदक दर्या पर्यंत पावपाक हे मानशेचो खूब वांटो आसा. हे मानशेचेर फूल शेतकारूय डिपेंड आसा. आयज ही माणूस सकाळी 2:30 फुटून शेतान आमचे उदक हांगासून जवळ जवळ 3 ते 4 किलोमीटर उदक सध्या वयर उदक पावल्लें आसा आनी सगळी खार जें उदक आसा तें शेतान भरलेलें आसा. सकाळी जेन्ना शेतकरी भायर सरले उरलेलीं कामां पळोवपाक आपल्या शेताची तेन्ना पळयलें की खारें भरोन सगळें नाशाडी जाल्ली आसा. जेन्ना शोधाशोध केली की हें उदक येयलें खंयसून करून म्हणून आमी जेन्ना मानशेर येयले तेन्ना मानशेर कळ्ळें की जी आमी एका सायडीन मानशेच्या सायडीक एक फेन्सिंग केल्ली ती फेन्सिंग मोडोन सगळें उदक भरोन सगळें हितूर गेला. तेन्ना जवळ जवळ आतां पीक येवपाची जी कणसां आतां जी फुट्टा शेताक तो हो सारको रायट टायम. ह्याच टायमार ही कणसां फुट्टा आनी ह्या फुटपाच्या कणसाच्या टायमारूच तें खारें उदक भरोन शेतकार सारके चिंतेन पडले आनी सारके हळहळ जाल्या गांवांत. तेका लागून आमी शेतकरी सगळे एकठांय जावन आमी आयज आयतारा जाल्ल्या कारणान आमी गव्हर्मेंट कितें फेसिलिटी मेळटा म्हणून खूब फोनी हेवटेन तेवटेन मारल्यो पूण सगळीं आयज कार्यालयां चडशीं बंद आसल्या कारणान आमकां तितलो हेल्प मेळना. सो आमी सगळे शेतकरी मेळोन सगळे आमी अपील केली, आमी वॉट्सॅपाचेर मेसेजी घातल्यो की सगळ्यांनी मानशेर येवन जमचें म्हणून. आमी सांजचे 4:30 हांगा जमले आनी आमी जें काम आमचें आसा तें स्वता हातान घेवन सगळ्यांनी मेळोन हे कामाक हात घालून आयज सगळे गांवचे शेतकरी जे शेतां रोयल्या ते सगळे शेतकरी आयज हांगा हजर आसा आनी त्या शेतकऱ्यांनी मेळोन सगळें हें काम केलां. आतां आमी आमचें फुडलो हें म्हटल्यार आमी शेतकरी सगळो गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता की ही जी मानस आसा हे मानशेचें जें बांदकाम एक सायडीचें उरलेलें आसा तें प्रॉपर आमकां तेंच्यांनी करून दिवचें आनी सो दॅट जी आनी परत हें आतांचीच केस न्हू, ही खूब फावटी ही परत ही केस जाता. सो आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी हांगा लक्ष दिवन स्पेशली आमी एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा रवी बाब तांकां हितून लक्ष घाल म्हणटा. जे शेतकरी आतां कर्ज काडून आनी हे ते करून शेतां रोयता. आयज महाबळेश्वर गांवकार जवळ जवळ 2.5 ते 3 लाख तेणी खर्च केला आनी आपणी शेत रोयला. चड उदक तेज्या शेतान गेला. इतले शेतान आतां खारें उदक भरलां की तो सारको हे जाल्लो आसा. सो गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष दिवन पूर्ण उदक हे बंद जावंक जाय आनी सुरळीत कशें जावचें हेजेर विचार करून ही आमकां मानस सारकी करून दिवची अशें आमी सरकारा कडेन मागता. ही आतां मानस सारकी जाले नंतर तुमकां प्रॉब्लेम जातलो काय? ही मानस सारकी जाली म्हणटकूर आमची आतां शेतां जी खाऱ्यान भरला तितून जवळ जवळ सगळ्या फार्मरांक म्हणून अरावंड आमी पळोवंक गेल्यार तशें जवळ जवळ 75 फार्मर एट प्रेझेंट आयज काम करता. स्वताच्या शेतां करता प्लस दुसऱ्याचें शेतूय घेवन ते थंयसर लागवड केल्ली आसा. सो हे 75 फार्मरांक पळोवंक गेल्यार एक एस्टिमेट आमी तर सगळ्यांचो हे तर काडीत जवळ जवळ 60-70 लाखाचेर तो हे पावता, लॉस पावता सगळ्यांचो हे पळोवंक गेल्यार. सो आमी सरकारा कडेन मागता हेजेर आमकां कितें लॉस आसा आनी आतां आयज आमी हे सगळें आमच्या पयशांनी हे करून आमी माती हाडली, पिशव्यांनी भरली, ती पिशव्यांनी हाडून लोळगे मुंडे कितें लागता दुरयो हे ते सगळें आमी खर्चांनी आतां अरावंड आमी आतां पळोवंक गेल्यार 30 ते 35 हजार आमी आतांच खर्च केला हे आतां सगळें हें करपाक. आनी ही जी ओल्ड फॅशन जी फॅशनीन जे बांदताले ते फॅशनीन आमी हे आतां उदक हाडोवपाचें काम करता.